15 ऑगस्टाच्या निमित्तान गेली 40 वर्सां आदरणीय देवेंद्रबाब ढवळीकर ताचे आस्थापन विश्वकमल ट्रॅव्हल्स सत्यनारायणाचे पुजेच्या निमित्तान संपूर्ण अंत्रुज महालातले गिरायक त्याच बरोबर संपूर्ण गोयचे जो स्नेह जो आसा जे बंधन जे आसा ते आनीक अतूट जावपाक जाय म्हणून एक नातें ताणें जे जोडिल्लें आसा ताका तोडना अशा ह्या पवित्र आणि स्वातंत्र्य दिनाच्या निमित्तान ताणें ल्हानशें रायिल्लें रोप आज वटवृक्ष जावन बरेचशा जाणांक सावली दिल्ली आसा। अशाच ह्या पार्श्वभूमीचेर आणि खास करून स्वातंत्र्य दिनाच्या निमित्तान संपूर्ण भारतीयांक हांव लाख लाख शुभेच्छा व्यक्त करता। आदरणीय देवेंद्रबाब ढवळीकर हाणें दिल्ली गोमंतकी जनतेची तेदे वेळावेली सेवा ही खूप लाख मोलाची आशिल्ली। एक वेळ ट्रेनीन ज्या वेळाचेर गोंयांतल्यान भायर वतलो त्या वेळाचेर खंय वचप, तिकेट्स कशी काडप हे बरेचशे गोंयकारांक खबर नासली। त्या वेळाची ती साधन सुविधा ताणें ती सर्वीस सेवा दिवपाक सुरू केल्ली सो ताका आज बरेचशे जाण याद करता आनी म्हणूनच ताणें जे नातें जे बांदिल्लें आसा ते नात्याक अशीच तरेची गाठ घट्ट जावची। ताणें जो थाटिल्लो वेवसाय अदीक ताका उत्तरोत्तर ताजें भलें जावचें, ताजे भितर वाड जावची आनी ताजे धुवेन हे सगळ्यो कांय गोश्टी जो आज कारोबार सांबाळपाची आनी ताणें जी जबाबदारी दिल्ली आसा ती जबाबदारी पेलून ताणेनूय आपलें एक नावलौकीक संपादन करचें अशें सत्यनारायण महाराजा कडेन हांव मागतां। सत्यनारायण महाराजान तांच्या संपूर्ण कुटुंबियांक बरे तरेचो आरोग्य, बरे विचार आचार प्राप्त करून दिवन तांकां सदांच सुखान आनी आनंदान दवरपा खातीर देवान तांकां आशिर्वाद दिवचे आनी ह्या वास्तून लागिल्लें प्रत्येक पावल जें आसा ते हसत तांची सेवा केल्या नंतर परत येवपा खातीर आनी तांचें आरोग्य प्राप्त तांकां बरी आरोग्याची काळजी घेवपा खातीर ताकद आनी बळगें प्राप्त करून दिवचें हातूंत हांव ईश्वराचरणी प्रार्थना करतां। आनी खास करून देवेंद्रबाब ढवळीकराचो जो ओलावो जो आसा माणुसकीचो एका पुजेक सुद्दां इग्नांनी दोन पावटी निमंत्रण दिवपाक तो येता। हांव ताचे परत एकदां आभार व्यक्त करतलो आनी अशेंच तांच्यांनी कुटुंबियांक बरे तरेचें तांचे भरभराटी जावन परत एकदां देवा लागीं मागून आजच्या सत्यनारायण पुजेच्या निमित्तान शुभेच्छा आनी आजच्या परत स्वातंत्र्य दिनाच्यो लाख लाख शुभेच्छा व्यक्त करता। पयली सुवातेर हांव सगळ्या गोंयकारांक आनी सगळ्या भारतीय नागरिकांक आयच्या 15 ऑगस्टाच्यो 79 इंडिपेंडन्स डेच्यो शुभेच्छा दिता। तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार बाब देवेंद्र ढवळीकराक हांव 50 वर्सां जालीं वळखता। 1975 ते आज 2025 तेजे हेजे पळय आस्थापन आसा विश्वकमल ट्रॅव्हल्स म्हाका दिसता सादारण 40 वर्सां जालीं आनी सदैव कंप्लीट प्रत्येक 15 ऑगस्टाक सगळ्या लोकांक आपोवप आनी तांकां ह्या कार्यक्रमाक सामील करून घेवप तेजी खासियत आसा। आनी देवेंद्र बाबा कडेन एक कितें आसा की न चुकता इन्विटेशन घेवन घरा कडेन येतलो आनी तेजो जर कार्यक्रमाक जर येयली ना जाल्यार मागीर मनाक अशें दुख कशें जाता की पावलो ना म्हणून। त्या निमतान परत एकदां तेजे ह्या सगळ्या आस्थापनाक आनी तेजे सगळ्या वेवसायाक ताका भरभराटी मेळची आनी त्याच प्रमाणे हांव ह्या आयच्या दिसाच्या निमतान परत एकदां स्वातंत्र्य दिनाच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी चड आनी चड सगळ्यांक देव बरें करूं। नमस्कार। सर्वात पयली विश्वकमलाचे बाब देवेंद्र ढवळीकर हांचें अभिनंदन, कारण तांच्यांनी फाटल्या 40 वर्सां ह्या पुजेचो सत्यनारायण पुजेचो उपक्रम राबयला। ताचे फाटल्यान ताचो हेतूय म्हणजे असो की आमी पळयलां की साबार जे पळय गोंयचे प्रतिश्ठीत लोक म्हणा जावं तांचे सगळ्यांचे हांगा पांय लागतात आनी त्याच बरोबर आमची संस्कृतीची जपणाय कशी करपाची ह्या पुजेच्या निमित्तान
ती संस्कृतीची जपणाय करपाचो हो एक व्हडलो उद्देश आसा तांचो आनी त्या खातीर तांकां देवान सदांच आयुश्य आनी प्रॉस्पेरिटी दिवची आनी ताच्या हातांतल्यान अशीच सेवा करची कारण आजकाल आमी पळयतात की शाळेच्या भुरग्यां मदीं आमी हिंदू जरी म्हटलें पण संस्कृतीचो उणाव आसा हिंदू संस्कृती म्हणजे कितें सत्यनारायणाची पुजा म्हणजे कितें जावं आमची चवथ म्हणजे कितें हें लोकांक कळपाची अत्यंत गरज आसा कारण आमी मॉडर्न टॅक्नॉलॉजी मोबायल इंस्टाग्राम आनी हाजे पासून आमी पयस वतात असो एक उपक्रम करप आनी जाणी करून आमच्या संस्कृतीची जाणकाय करून दिवप त्या खातीर खरेंच मनांतल्यान हांव देवेंद्र ढवळीकरांचें अभिनंदन कुलदेवी श्री विजयादुर्गेक विनम्र वंदन करता. आज 15 ऑगस्ट स्वातंत्र्य दिनाच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. ज्ञात अज्ञात स्वातंत्र्य सैनिकांक विनम्र अभिवादन करता. आणि आज बाब देवेंद्र ढवळीकर आणि कुटुंब यांच्या तर्फे विश्वकमल ट्रॅव्हल्स अँड अदर हे बरोबर 39 वर्सां पयलीं स्थापन जाल्लें एट व्हेरी यंग एज आनी सगळे पूर्ण देवेंद्र ढवळीकरांचें कुटुंब परिपूर्णपणे हे आस्थापन वाडोवपा खातीर काम करता. आज 40वें वर्स आसा आनी ह्या 40व्या वर्सांत तांणी विविध क्षेत्रांत परिवर्तन केल्लें आसा. आज ह्या दिसा हांव तांचे कडेन इतलेंच मागतां की तांणी बरी सुखसोयी सगळ्या ट्रॅव्हल हातूंत दिवची त्याच प्रमाणे इतर आस्थापनांत बऱ्यो गोश्टी तांणी करच्यो तांकां यश चिंतिता आनी देवा कडेन मागता तेन्ना तांकां उदंड आयुश्य आरोग्य दिवं अशेंच सकारात्मक काम तांच्या माध्यमांतल्यान दिवं. मुद्दम विश्वकमल ट्रॅव्हल हांच्या वार्षिक सत्यनारायणी पुजा 15 ऑगस्ट दिसा करतात आनी बरीच वर्सां म्हाका हांवें आतां तेंच सांगतालो की हांव कितले पर्यंत 40 वर्सां तेंचो मुद्दत चुकता ते वार्षिक हांगा पुजा सत्यनारायणाची करतात आनी म्हाका तर कितें 25 वर्सां न चुकता ते प्रत्येक वर्सा इन्विटेशन दितात आनी प्रत्येक वर्सा सांगता की येता म्हणून केन्ना पावना पण आज योगायोग मुद्दम हांगा आयलो आनी एक बऱ्या तरेची सर्वीस मागीर आमचे एर ट्रॅव्हल म्हणजे विमानाची सर्वीस आसत बुकींग आसत किंवा रेल्वेचें बुकींग आसत अशें सगळें बुकींग कारण आज सर्वीस इज चड इम्पॉर्टंट आनी त्यामुळे ती बऱ्या तरेन सर्वीस दिवपाचें तें काम करतात. हांव तांकां शुभेच्छा दिता 15 ऑगस्टाचे शुभेच्छा दिता आनी खूब बरें दिसलें कारण आज कशें तरी हें करून आज हांव दर्शन घेवपाक जावन पाविल्लो आसा. हांव तांकां शुभेच्छा दिता. थँक्यू. आमचा संबंध 25-30 वर्षापासूनच आहे म्हणजे 1995 सालापासून तरी किंवा इव्हन त्याच्या आधीपासूनच आहे. आणि मी जेव्हा गव्हर्नमेंटमध्ये होतो आणि तेव्हा पण सगळी आमची फॉरेनला वगैरे पण जायला लागायचं तेव्हा पण सगळे विश्वकमलतर्फेच आमची बुकिंग झालेली आहे आणि एक विश्वासार्ह आणि आता कधी इव्हन आता मी गव्हर्नमेंट सर्व्हिसमध्ये नाही आहे पण कधी कधी रेल्वेने जायचं लागतं तरी पण ते बुकिंग ही सीमा वगैरे आहे ते सगळे व्यवस्थित करून देतात आणि डिपेंडेबल अशी सर्व्हिस मिळते. इव्हन बोर्डिंग पाससुद्धा 11th आवरला मला ऑनलाईन खरं खूप इझिली अवेलेबल आहे तरी पण मी मुद्दामून यांच्याकडे तर्फेच करतो कारण मग बोर्डिंग पास वगैरे सगळंच ते व्यवस्थित बघितलं जातं. मी असे प्रत्येक खेपेला आणि हे तर त्यांचा जो वर्धापन दिन आहे त्याचं ते मुद्दामून आवर्जून अगदी परवडीला निमंत्रण द्यायला येतात म्हणून त्यांचं खरोखरच असं कौतुक वाटतं आणि एवढे कष्ट करतात तर आणि त्यांना त्यांच्याशीच भरभराट हो आणि असेच त्यांचं वृद्धी हो एवढेच मी या प्रसंगी इच्छा करतो आणि त्यांना सगळं हे करतो त्यांना अभिनंदन करतो त्यांचं. धन्यवाद. 40 वर्सां हांगा विश्वकमल टूर्स अँड ट्रॅव्हल्सान जाली. खूब आनंदाची गोष्ट पयलींच्यान फोंड्यान टूर्स अँड ट्रॅव्हल्स म्हणलें काय एक विश्वासाचें नांव आसतालें आनी केन्नाय फोनाचेर सुद्दां कामां जावपी अशें एकूच हें आसतालें तें विश्वकमल टूर्स अँड ट्रॅव्हल्स. आमचें प्रोफेशनल रिलेशन कमी आनी पर्सनल रिलेशनूच चड आसा. आय वीश देवेंद्र बाब ऑल द सक्सेस
चॅलेंजीसूय खूब आसा पूण चॅलेंजान एक सचोटी आनी सिन्सियरिटीन काम करून सगळ्यांची मनां जिखपी मनीस हो देवेंद्र ढवळीकर. सो ताका हांव आनीकूय 40 जशी जाता तशी आनी 40 जावं आनी मागीर 100ची सुद्दां आमी व्हड्या दबाज्यान हें करूं अशें हांव तांकां विश करता. सगळ्याचे देवाचें काम भरपूर करता, तो लोकांच्या समाजाचें काम केन्नाय करता आनी केन्नाय फोनाचेरूय एवेलेबल आसता. सो देवान ताका चडांत चड अशी शक्ती, बुद्धी, प्रेरणा आनी संदी दिवची ही हांव देवा कडेन मागता. आनी ताकाय खूब उदंड आयुश्य आरोग्य दिवचें, ताच्या फूल फॅमिलीकूय देवान खूब कृपा करची अशी मागता. वर्ष पद्दती प्रमाणे 15 ऑगस्टाक आमकां न चुकता फोंडी महालाक आमचे देवेंद्र ढवळीकर यांच्या फॅमिलीच्या वतीने जी हांगा पुजा सत्यनारायणाची पुजा करूंक जाता थंय येवपाक आमकां न चुकता आमंत्रण आसता. आनी हांव सुद्दां गेली अनेक वर्सां तेन्ना ह्या न चुकता म्हणजे 15 तारखेक बाकीचे सगळे झेंडावंदन जालें, फ्लॅग होस्टिंग जालें की बाकीचे कार्यक्रमा भितर टायम काडून म्हणटा अशें आमी हांगा येतात. ह्या वर्सा वयलो आसा. आयज हांव तांकां सगळ्यांक तेंचे शुभेच्छा येता, फॅमिलीक ते शुभेच्छा येता. त्यांनी सत्यनारायण पुजा म्हणून लोक सगळेच आपल्या घरान करतात, म्हणून मग देवेंद्र ढवळीकर हे पुजा करता आसतना सगळे लोकांक सामावून घेतात. मुद्दम आपुलकीन आपूण बाई म्हणटाचें आमंत्रण दितात, घराडे येवन आमंत्रण दितात. म्हणजे सत्यनारायण पुजेचें आमंत्रण सुद्दां घराडे येवन इतली आपुलकी आपल्यापणान ते करतात. आनी एक सुंदर रित्या सार्वजनीक रित्या आयज आख्खे गोंयचे प्रतिश्ठीत नागरीक आसा ताका सगळ्यांक आमंत्रण आसता आनी एक बऱ्यापैकी ते मनांतल्यान म्हणटाचे सत्यनारायण पुजा करतात. आनी तांकां तेंच्या असंख्य फॅमिलीक शुभेच्छा येता. तांची मनांतली मनोकामना देवानी पूर्ण करता. सगळ्यांक आयच्या गो म्हणजे भारत स्वतंत्र दिनाच्या सगळ्यांक शुभेच्छा येता. दिता तुमकां तुमच्या पुराय फॅमिलीक, कित्याक फाटली 40 वर्सां म्हजी आनी तांची एक लागशिल्ल्यान इश्टागत संभोव जेन्ना ताणें पयलेंच उद्योग स्टार्ट करपाक पावल मारलें ते दिसाक ते आज पासून हांव तांचे बरोबर आहा. आनी म्हाका सांगपाक खूब खूश जाता की तांकां जें पावल तांच्या जिवितांत ताणें मारलें तांकां देवाचो सदांच आशिर्वाद मेळूं आनीक वर्सां तो श्री सत्यनारायण महापुजा करता आनीक देवाचो आशिर्वाद घेता आनी लोकांचोय आशिर्वाद हें गरजेचें. तर फुडाराकूय अशेंच तुमकां बरो यूज सक्सेस मेळो आनीक तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक आनीक फावट हांव करून विश्वकर्मा ट्रॅव्हल्स तुमचो मित्र बाब ढवळीकर गेल्ली 40 वर्सां म्हणजे 40वें वर्स हांगा सदांच 15 ऑगस्टा दिसा ताची पुजा आसता आनी आमकां तो सुद्दां आमंत्रण घेता. हांव ताका ताच्या पुजेक खूब वर्सां जालीं पावता, न चुकता येता आनी एक सगळ्यांक आपयता तो. सगळे जाण चडशे मागीर कोण ताची पुजा चुकयना असलेच भायर आसलेले पूण एका आमिकतातेच्या नात्यान मित्रत्वाच्या नात्यान तो आपयता आनी आमकांय खूब अभिमान जाता की ह्या पुजेक 40 वर्सां जाता आनी म्हणल्यार आतां आनी फाटल्या 10 वर्सांनी 50 वर्सां गोल्डन जुबली. आज इंडिपेंडन्स डे, इंडिपेंडन्स डेच्यो सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता. आनी आज अष्टम आसा त्या भायर आज दीस बरो, अष्टमीच्यो शुभेच्छा दिता सगळ्यांक. समेस्त गोंयकारांक आयच्यो 19वी स्वातंत्र्य दिनाच्यो परब्यो. ह्याच 15 ऑगस्टाच्या दिसा विश्वकर्मा ट्रॅव्हल ढवळीकर बंधुवांचें हांगा वार्षिक सत्यनारायण महापुजा आनी स्नेह संमेलन जाता म्हणून तांकांय हांव ह्या दिसाचे शुभेच्छा दिता. आपल्या 40-41 वर्साच्या कारकिर्दीन भितर लोकांक लागीं केल्या, त्याच बरोबर तांचे कडेन आपलें नातें जमलें आनी सगळ्यांत बरी गजाल म्हटल्यार आयचो जमानो हरशी हाजो डिजिटल एक मॅसेज घातली की पुरो जाता पण तांची एक खासियत की इतलें आसून सुद्दां प्रत्यक्ष आपण जावन प्रत्येकाचे हाजे कडेन वचप, तांकां इनवायट करप आनी यो म्हणून ते पळय ते नातें ऋणानुबंध ते जमतात जर दवरल्यात ताचे खातीर तांकां वालोर आनी अशीच प्रगती करीत रावूं आनी एक लिगसी जी दवरल्या ती तशीच तांचे सगळ्या फुडें तांच्या भुरग्यांनी आनी सगळ्यांनी फुडें व्हेल्या ती तशीच उरची
वर्सां देवा लागीं मागता आनी परत एकदां जन्माष्टमीच्यो परब्यो श्रीकृष्ण जन्म थोड्याच वेळान आनी रातचो जावपाचो आसा ताज्यो बीन परबी आज पुण्यातले अशे नामनेचे ट्रॅव्हल एजन्सी म्हणटा ती विश्वकमल ट्रॅव्हल्स आणि 15 ऑगस्टाक दर वर्सा आपलो वर्धापन दिन ते साजरो करतातूच त्या निमतान सगळ्यांक आपयतात. आयज विश्वकमल ट्रॅव्हल्साक 40 वर्सां पुराय जाली आणि त्यांचो ही वाटचाल जी आसा ही सगळी एकूण कठीण परिस्थितीन करत करत आयज एक गोंयची नामनेची अशा पद्दतीची एक ट्रॅव्हल एजन्सी म्हणून त्यांनी स्वताक इस्टाब्लीश केल्ले आसा. आनीक त्या निमतान सगळ्यांक आनी आयज कितें जालां की आयज लोकांक भायर वचपाची खूब उमेद आसता. अशा टायमाचेर वेगवेगळे तरेच्यो तेंच्यो तिकेटी काडप तशा पद्दतीन तांकां एडजस्टमेंट्स करून दिवप आनी ते वचपा खातीर तांकां जाय तो गायडन्स दिवप हे सगळ्यो गजाली विश्वकमल ट्रॅव्हल्स करतात. तेजे मालक देवेंद्र ढवळीकर हांगासर आसात, तेंचो चलो हांगासर आसात. तांकां ह्या टायमाचेर तांकां दोगांकूय शुभेच्छा दिता. आनीक ही 40 जाल्या आतां 40 नॉर्मली वखद लागता पूण आतां म्हाका दिसता की फुडें आतां तांकां 50 तेंची कांय वर्सां भितर जातली. तांकां हांव शुभेच्छा दिता तेंच्या वाटचाली खातीर. देव बरें. आयचो दीस म्हणजे एक्चुली देश उत्सव मनयता 15 ऑगस्ट इंडिपेंडन्स डे आनी एक नॅशनल फेस्टिवल कशें. आनी आमकां गेले 40 वर्सां एक संदी मेळटा फोंडें येवन हो राष्ट्रीय उत्सव आसा तो साजरो करपाक. कारण विश्वकमल ट्रॅव्हल्स जे बाब ढवळीकर हाणें हो राष्ट्रीय उत्सवाचो दीस चूज केलो. कोणी आनी खंयचो वेगळे वेगळे हें करता म्हणजे देशाच खातीर जो एक 2 दीस फेस्टिवल मनयतात तितूंतलो आयचो एक दीस. त्याच दिसाक तेणें आपल्या विश्वकमल ट्रॅव्हल्साची स्थापना करून एक वेगळे तरेची लोकसेवा करपाचें काम 40 वर्सां पयलीं सुरू केल्लें. ताका आयज यशस्वी रिती 40 वर्सां पूर्ण जाता. ह्या वेळार तांकां शुभेच्छा दिता आनी अशीच सेवा तेणी कायमची चालू दवरची जी तात्परता आनीक ज्या तरेन ते लोकसंपर्क आपले कस्टमरां कडेन बरो संपर्क दवरून जो बिझनस प्रमोट करतात आपलो त्या खातीर तांकां वेगळे कस्टमर म्हाका दिसता मेळटा. आनीक ह्या हेचेर वेगळे वेगळे कॉम्पिटिशन आसून सुद्दां ह्या हितून परत ठामपणे रावप हें इजी न्ही. आनी त्या खातीर तेंची जी पर्सनल टच जो आसा त्या पर्सनल टचाचेर तांकां हो वेवसाय प्रमोट करपाक आनीक हातभार लागता. हांव तांकां वेळा वेळार शुभेच्छा दिता आनीक मुखाली वाटचाल अशीच चलची अशी शुभेच्छा. सगळ्यात पहिली गोंयकारांक समेस्त गोंयकारांक हांव स्वतंत्रता दिवसाची मनोनीत परबी दिता आनी 40वो वर्धापन दीस 40 वर्सां एक बिझनस चलोवपाक डेडिकेशन आनी हो फक्त देवेंद्र बाब ह्याच खातीर चलोवपाक पावलो बिकॉज ताजें नांव जें आसा तें सगळे फोंडेकार गोंयकार सावथ गोवा स्पेशली लोक फोंड्या तालुक्यांत सगळे वळखता आनी तांकां एक मान सन्मान आसा रिस्पेक्ट आसा आनी त्याच खातीर तांचो तो बिझनस 40 वर्सां असो उरलो आनी ताणें हो खंयचोय दुसरो दीस चूज करपाक शकताले पण आजचो हो 15 ऑगस्ट दीस ताणें चूज केलो आनी हांव तांकां तांच्या फॅमिलीक खूब शुभेच्छा दिता आनी अशेंच आनी एक 50 न्ही 100 वर्स तांच्या कंपनी क्रॉस जावचें अशें म्हाका देव बरें. विश्वकमल ट्रॅव्हल्साक ह्या स्थापना 40 वर्सां जाली. आज तांकां 40वा वर्स जातली. त्या निमित्तेर तांकां सगळ्यांक तांचे कुटुंबियांक आनी तांचे मालक अस्थापन सगळे कर्मचारी हांव शुभेच्छा दिता आनी तांचे अभिनंदन करता. गेली 40 वर्सां ह्या भागान आपल्या ट्रॅव्हल्साच्या वेवसाया भितर सगळ्यांक एक बरी सेवा दिता आनी कांयच कंप्लेन नासतना खूब बरी सेवा हांगसर मेळटा. म्हाका दिसता गेली 26 वर्सां हांव हेंचे कडेन संबंदीत आहा. 26 वर्सां प्रत्येक तिकेट आसूं खंयची तिकेट हांगसरल्यान आमची खरेदी करप आसता आनी हांगसरल्यानच आमी घेता. एक विश्वासपात्र विश्वकमल हें ठरलेलें तांचो विश्वास जेन्ना लोकांचो संपादन केलो त्या समयाचेर तांकां हांव शुभेच्छा दिता. हो
असोच त्यांचो धंदो वेवसाय बरो भरभरून वचून हेज्याय फुडें आनी उद्योग क्षेत्रांत ताका पावल दवरपाची संदी मेळ्ळी. सगळ्यांक शुभेच्छा. थँक्यू. ट्रॅव्हल आज 40 वर्सां कंप्लीट 40 वर्सांनी ताणी एक बरी सर्वीस दिली. हा सगळे चड करून पॉलिटिकल क्लास सगळ्या पक्षाचे ऑल पार्टी ट्रॅव्हल एजन्सी म्हाका दिसता सगळ्या पक्षांक आनी सारके सेफ्टी डेस्टिनेशनाचेर पावले ताजे खातीर ताका आज शुभचिंतक बरें म्हणटा धंदो बरो जावचो, गोंय फुडें व्हरचें आनी फोंडेय बी फुडें व्हरचें देवा कडेन दर वर्ष 15 ऑगस्टाक ह्या ढवळकाराच्या ह्या सार्वजनीक सत्यनारायण पुजेक आतां एक म्हाका दिसता फोंड्यांत इव्हेंट जाला म्हणजे तो ट्रेडिशनल जो वार्षिक जात्रोत्सव तशें वार्षिक पुजोत्सव ढवळकाराचो जाला आनी आमी आतां गेल्ले म्हाका दिसता 40 वर्सां तरी जाली मोर दॅन दॅट हे आमी सगळ्यांना न चुकता ह्या पुजेक येता म्हणजे सत्यनारायणाच्या पुजे पुरतें तें उरना ताणें एक वेगळें स्वरूप आसा आनी म्हाका एप्रिशिएट करून दिसता की ताणें आपल्या इश्ट मित्रांक लागीं करपाचें जे प्रयत्न कारण हाका आमंत्रण दिता खास घरा कडेन वचून आमंत्रण दिता लग्नाक बी दिनात तशें आमंत्रण दिता हें खूब म्हत्वाचें आसा आनी तें तुमी मेनटेन केलां आतां मेरेन त्या खातीर तुमचें खाशेलपण तें बाकी कडेन पुजा करता सत्यनारायण खूब कडेन पुजा जाता पूण तुमगेली ही खाशेली सत्यनारायण पुजा ताका एक वेगळे तरेचें स्वरूप आसा की कोणाल्या घरांत व्हडलो मागीर आमंत्रण तशें तुमी पुजेक आमंत्रण दिता आनी म्हणून आमी न चुकता म्हाका तरी येता विसरना येवपाक जाय हें हांव तुमकां ढवळकार कुटुंबाक सगळ्यांक हो उत्सव म्हणटा ताका पुजा म्हणना हो वार्षिक उत्सव तुमी पुजेचो असोच ह्या फुडें बी फोंडेकारां खातीर आनी लोकां खातीर चालू दवरचो अशें मागता. धन्यवाद. आयज आमच्या भारताचो स्वातंत्र्य दीस आणि प्रत्येक वर्सा कितलींशीं वर्सांनी आमी जे विश्वकर्मा ट्रॅव्हल्स आसा जो मालक जो आसा देवेंद्र दवळकर हो आमकां वार्षिक हे पुजेक अशें आपयता आनी न चुकता आमी ह्या पुजेक जरवता आनी आयच्या दिसा आज संबंद म्हाका दिसता तेजे बरे लागींचे सगळे मित्र मंडळी तशेंच फ्रेंड सर्कल सगळे गोंय कांय कोपऱ्याचेर हांगसर येतात ताचे विशीं दिवपाक ह्या पुजे निमतान सगळे एक जाता आनी आयच्या दिसा आयज ह्या पुजेच्या निमतान हांव तांकां तेजें आस्थापन आनी बाकीची ज्यो तेज्यो कितें परिस्थिती तेजी वाटचाल बरी जावची आनी ताका यश आरोग्य देवान बरें सूख शांती थँक्यू. जशी आमची चवथ आसता दिवाळी आसता तो खंयचो सण आसता तसो हो 15 ऑगस्टाक आमची ढवळीकर साहेबाची पुजा सत्यनारायणाची पुजा ही तसो एक आमचो एक फिक्स सण कसो जावंक जाता म्हणजे हो दीस येयलो काय आमकां पयलीं याद जाता तेंचें मोठेपण कितें पळोवपाची तरा म्हणजे कितें 4 तरी फोन येतले एक इन्विटेशन वॉट्सॅपाचेर येतलें एक इन्विटेशन ऑफिसान येतलें काय जाल्यार केन्ना घरा कडेन पावता आनी तेंचोय फोन येता तुमी येवपाक जाय म्हणजे तुमकां तें कशें चुकत ना म्हणजे देव तुमकां आपोवन हाडटा आनी समज केन्ना पावना जाल्यार मनाक ती उरता उरवूर की आमी देवाक कशें पावोंक ना आज गोकुळाष्ट आज 15 ऑगस्ट आनी आतां हांव आमच्या गांवांत शुक्रार म्हणटा देवळांत शुक्रार हे सगळें करून न चुकता हांव हांगा येयला ही तेंची देवाची कृपा आनी तेंचे आपोवपाचें हे देव खंयच्या तरी रुपान आपयता अशें आमी मानता आनी थंय जर चुकयलें जाल्यार म्हाका आमकां तें वर्सभर उरवूर उरता तें आमी पावोंक ना सो हांव समस्त आमचे फॅमिली आनी हांव मडगांवच्यान मडगांवकार फातोर्डा मार्फत अशें मागता की तांकां तेंची फॅमिली आनी सगळ्या फोंडेकारांक बाजारकारांक सगळ्यांची भरभराट जावची आनी अशें तेणी आमकां सदांच आपोवचें आनी देवाची कृपा जावची आमी हांगा सदां पावचे देवाचें दर्शन घेवन थँक्यू. बिझनेसाक 40 वर्सां जाली ते आतां तज्ञ जाल्ली ह्या बिझनेसान म्हजें कर्तव्य एज अ डॉक्टर तांचें आरोग्य बरें उरचें आनी तांचो बिझनेस बरें उरचो इतलीच उतरां म्हजी. विश्वकमल ट्रॅव्हल्स हें एक विश्वसनीय नांव आमचें गोंयचें आनी आयज त्या आस्थापनाक 40 वर्सां जाता. हांव देवेंद्र बाबाक मुद्दम जावन परबीयता की ताणें 40 वर्सां ही हांव म्हणटा हे बिझनस न्ही ही लोकांची सेवाच म्हणजे एक विश्वसनीय सेवा ताणें आमकां हे केल्या 40 वर्सांक दिल्या
आनी अशीच ताच्या फुडल्या पिळगेन ही कंटिन्यू करची आनी धंदोय बी भरभराट करचो अशें हांव देवा कडेन प्रार्थना करता. नमस्कार, हांव संकेत नायक मुळे. आज वार्षिक वर्ष पद्दती प्रमाणे म्हणटा तशें निमंत्रण आमकां विश्वकमल ट्रॅवल्साचें आमचे कडेन येयल्लें आसा आनी वर्ष पद्दती प्रमाणे आमी न चुकता ह्या पुजेक आमी हजर रावतात. गेली 40 वर्सां विश्वकमल ट्रॅवल्स ही आमच्या फोंडेकारांक टिकेटींग जो बाकीच्या सगळ्या गोश्टींक सेवा दीत आसा आनी जेचे मालक जे आसा देवेंद्र ढवळीकर हे सदांच आमकां कितें उल्याक धांवन येवपी अशे मनीस आसता ते खंयी आमकां पावतात. तेन्ना हांव तांकां शुभेच्छा व्यक्त करतां की ही 40 वर्सां जशी तांणी अखंड सेवा दिल्ली आसा फोंडेकारांक तशी ही मुखारूय ते दितले आनी तेजे चिरंजीव जावं तेची जी पुत्री आसा ती तितून मुखार लक्ष घालून ती मुखार व्हरतली धंदो, हातून कांयच दुबाव ना. हांव विश्वकमल ट्रॅवल्साक शुभेच्छा व्यक्त करतां आनी देव बरें करूं म्हणटा. आपल्या ह्या विश्वकमल ट्रॅव्हल्सचा जो हा व्यवसाय आहे तो त्यांचा आणि भरभराटीला येऊ दे अशीच ईश्वरचरणी मी प्रार्थना करते. पयलीं म्हणटा तें सगळ्यांक 15 ऑगस्टाची हार्दिक शुभेच्छा. आनी आज 40 वर्सां जालीं आनी म्हाका हांगा येवपा लागल्याक 2017 पासून म्हाका दिसता एक 8 वर्सां जालीं. हांव विश्वकमल ट्रॅवल्स त्याच प्रमाणे देवेंद्र भाई आनी तांचे संपूर्ण फॅमिलीचे मनाक आजाच्यान आभार आनी कॉंग्रेच्युलेट करता. कारण 40 वर्सां खंयची गोश्ट एक तरेन करप हीच एक मोठी गजाल आनी जी सत्यनारायणची पुजा आनी हांगा ते सगळ्या फोंडेकारांक आपोवन जी देवेंद्र भाईची पुजा चल्ल्या तांकां तशेंच बरें आरोग्य लागचें, बरें आयुश्य लागचें, बरी ताच्या भुरग्याकूय बरें सक्सेस मेळचें, तोय तांच्याच पावलाचेर फुडें चल्ला आनी ताका आनी ताचे चलयेक दोगांयकां बरें आरोग्य आयुश्य मेळून बरी फॅमिली फुडें सरची, हिंदू संस्कृती फुडें व्हरपाक देवेंद्र भाईचो भरपूर बरो हात आसा. आनी त्याच प्रमाणे सत्यनारायणची पुजा आनी देवाची पुजा आनी सगळ्यांक आपोवप आनी सगळ्या देवा खातीर करप ही एक मोठी गजाल. हांव परत एकदां संपूर्ण ढवळीकर कुटुंबीय त्याच प्रमाणे विश्वकमल ट्रॅवल्स आनी तांचे जितले लोक कामाक हांगा आसात तांचे सगळ्यांची अशीच बरी भरभराट, बरें आरोग्य, बरें आयुश्य मेळूं इतल्या देवा कडेन मागता. आनी तुमी दर वर्सा आमकां सगळे कॅमेरा घेवन हांगा मेळटा, तुमचें बरें जावं इतल्या देवा कडेन मागता. देव बरें करूं. थँक्यू. नमस्कार. देशाच्या स्वातंत्र्याच्या 19व्या वर्सा निमित्त स्वातंत्र्य दिनाच्या सगळ्यांत पहिली शुभेच्छा. त्याचबरोबर ढवळीकर विश्वकमल ट्रॅव्हल्स ह्या आस्थापनाक 40 वर्सां पूर्ण जातात. जनतेची सेवा हीच देशाची सेवा अशें म्हणून ल्हानशा हातूंतल्यान सुरवात केल्ले तशेंच विश्वकमल ट्रॅव्हल्स ही संस्था 40 वर्सां पूर्ण करता. ह्या सेवेंत एक खूब आनंद जाता. कसलो वेवसाय जेन्ना समाजाक समर्पीत करता, ह्या भावनेन करता तेन्ना यश हें ऑटोमॅटिकली तेजे फाटल्यान आसता. देवेंद्र ढवळीकरान एक सेवा म्हणून हें आस्थापन सुरू केलें. परमेश्वरान सगळ्या जनतेच्या आशिर्वादान यश मेळत गेलें. आजच्या ह्या शुभ दिनाच्यो शुभेच्छा दिता आनी हें आस्थापन अशेंच फुडें वचत रावत, ताची आलेख वाडत रावतलो आनी तो करचो, वाडयचो अशें परमेश्वराचे लक्ष्मी सत्यनारायण मागता. आनी गोरगरिबांची सेवा ही सगळ्या ताच्या हातान घडोवप अशें परमेश्वराक मागता. आनी ताका विश्वकमल ह्या आस्थापनाचो 40वा वर्धापन बाब देवेंद्र ढवळीकर गेली 40 वर्सां सातत्यान हो कार्यक्रम घडोवन हाडटा आनी हे कार्यक्रमाक हजर रावपाची संदी आमकां प्राप्त जाता. देवेंद्र ढवळीकर ह्या सामाजीक क्षेत्रांत, शैक्षणीक क्षेत्रांत अनेक बरी गजालीन तो लोकांक मदत करता आनी आज ह्या प्रसंगाचेर हांव ताका शुभेच्छा दिता आनी दिवसेन दिवस ताची बरी प्रगती जावं अशी परमेश्वराची प्रार्थना करता. आज 15 ऑगस्टाची उलुमीत परबी दिता. आज आमचो भारताचो स्वातंत्र्य दीन आनी हेच निमित्त साधून आमचो ढवळीकर देवेंद्र ढवळीकर आनी फॅमिली दर वर्सा हांगासर सत्यनारायणाची पुजा आयोजीत करता आनी एका उमेदीन आपलेपणान आमच्या घरा सगळे फॅमिली सारकेल्ले आमकां ट्रीट करता आनी ते आमच्या घरा पर्यंत एवरी कोणाक नाल्यार कोणाक एक इन्विटेशन घेवन येतात
तेच तेजें मोठेपण आसा आनी अशें मनशाचें एक आस्थापनान पांय लागप म्हणल्यार एक आमी जर आमकां एक धन्य मानता. ताका लागून आमच्या वतीन ढवळीकर फॅमिलीक देवा कडेन म्हाका चडांत चड बरें आरोग्य दिवचें आनी अशेंच आमची जेणें आठवण करची अशें मागता देवा कडेन आनी तांकां परत एकदां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. धन्यवाद. अभिनंदन सगळ्यांचें की ही 15 ऑगस्टाक आमचो भाऊ पुजा करता आनी आमकां मुजत आपयता अशें तें कार्य फुडें आसचें बरें जावचें अशें हांव शुभेच्छा व्यक्त करता. देव बरें. नमस्कार. श्री सत्यनारायण नमस्कार करता आनी आज आमी सगळे हांगसर ह्या पुजे निमतान आमी जमलेले आसा. खरें सांगपाचें म्हटल्यार गेली कित्येक वर्सां जालीं की हांगा हो हेच्या आस्थापनान हो पुजेचो कार्यक्रम जाता आनी खरें सांगपाचें म्हटल्यार जेन्ना तेंची पुजा जाता अख्ख्या ढवळे गांवांत आमच्या गांवांत हेचे घरान घर आमंत्रण वतालें आनी प्रत्येक घरांतलो मनीस आवर्जून हे पुजेक ढवळेचो हजर रावता. आज आतां हांव पंचायतींत गेल्ले कारणान आतां हांव पंचायतींतल्यान येता. देवेंद्र बाबू जे आसा ते खरेंच आमच्या गांवचे उद्योजक तशेंच एक मन मेळाव स्वभावाचे मनीस आनी सगळ्या गांवांक लोकांक हेल्प करपी. तेणी केन्नाच तो असो तसो विचार केलो ना आनी हे निमतान तेंचे स्वभाव सगळें पळोवन आज आमचो ढवळेगांवचो लोक मुद्दम हांगा पुजेक हजर रावता. तेंच्या ह्या हांव शुभेच्छा दिता आनी तेंची फुडली वाटचाल बरी जावची अशें मागता आनी म्हाजे पंचायतीचे वतीन तेंच्या ह्या हेका शुभेच्छा दिता. नमस्कार. आम्ही आज खास जी वर्साची ह्या आस्थापनान देवेंद्र ढवळीकरांच्या वार्षिक जी पुजा आसता सत्यनारायणाची आनी ती खास 15 ऑगस्टाची सांजची दिसाची आसता. ताका आमी नजरत आमकां प्रत्येक पुजेक आमकां आमंत्रण आसता ते म्हणून सगळे गांवचे मणके मतदारसंघाचे जावं ते पंच आसूं सरपंच आसूं जावं झेडपी आसूं जेन्ना एक फ्रेंड सर्कल आसा ते एका मुद्दम मुजरेन येतात आनी आमी देवा कडेन मागतात आमचें कल्याण जावचें आनी त्या देवेंद्र ढवळीकर साहेबाचें ते धंदो जो आहा तो मुखार बरो बरो पुजता. इतलें 15 ऑगस्टाच्या निमित्तान वार्षिक विश्वकमल ही संस्था हांगा सत्यनारायण पुजा आयोजीत करता आनी गेली 40 वर्सां ते ह्या वेवसायात जे आसा तो वेवसाय करून लोकांक बरी सेवा दिता आनी 40 वर्सांचे जे क्लायंट तेंगे आसता त्या आज पर्यंत त्यांच्या ह्या आस्थापनाच्या विश्वासाचेर आज पर्यंत हांगा आपले काम करून वता. हे इम्पॉर्टंट. आज नवे नवे तंत्रज्ञान आयले, ऑनलायन तिकीट आयल्यो, हे सगळे आयले पूण शो मला कडल्यान जो पयलीं पसून तिकीटी म्हण आनी कितें जालें तें आज पसून व्हरता. कारण एक तो नवो विश्वास ह्या विश्वकमलान आपल्या आस्थापना माध्यमांतल्यान लोकां पर्यंत दिल्लो आसा. ताका हांव ह्या तेच्या 40व्या वर्धापन दिना निमित्त शुभेच्छा दिता तांकां सगळ्यांक आनी स्वातंत्र्य दिनाच्यो बी शुभेच्छा तांकां तुमकांय सगळ्यांक दिता. आनी ही 40 वर्सां तेजी 50 जावची 75 जावची आनी 100 जावची अशें हांव ह्या सत्यनारायण देवा कडेन मागता. आजच्या ह्या स्वातंत्र्य दिनाच्यो हांव सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. त्याचबरोबर देवेंद्र ढवळीकर आणि कुटुंबीय, विश्वकमल आणि तांची अन्य आस्थापना ह्या सगळ्यांच्या हातूंतल्यान ते फाटली 40 वर्सां ते सतत आजच्या दिसा हो कार्यक्रम आयोजीत करता. 40 वर्सां ही एक बरीच व्हडली वाटचाल आसा आनी हे 40 वर्सांत वेवसाय फक्त हो न धरता तांचे जे कोण हितचिंतक आसा, तांचे जे कस्टमर आसा, त्या सगळ्यांची एक फॅमिली म्हणून तांणी एक जे वातावरण तयार केलां किंवा फाटल्या 40 वर्सांत सातत्यान अशा प्रकारचो हो कार्यक्रम पुजा आणि त्या निमित्तान गेट टुगेदर फक्त व्यवसाय न्ही, त्या व्यवसाया बरोबर
जे कोण आपले कस्टमर आसा हितचिंतक आसा ही आपली फॅमिली अशें मानून दर वर्सा हो जो कार्यक्रम करता हे खूपच सुंदर आसा, बरें आसा. हांव तांकांय बी शुभेच्छा दिता आनी आज ह्या कार्यक्रमाक हांगा येवन दर वर्सा बरें दिसता. ताका लागून ताजे हांव तांकां शुभेच्छा दिता, त्याच बरोबर ताका कॉंग्रॅच्युलेट करता. नमस्कार. स्वातंत्र्य दिनाच्या सगळ्या गोंयकारांक परबी दिता आणि विश्वकमल यांच्या वार्षिक आमंत्रण हे आमकां सत्यनारायण पुजेचें आसता आणि सदतीक तें आमंत्रण दिल्या नंतर आमी चुकोवंक शकना. एक तो वेगळो प्रेम, वेगळे मोग ह्या ढवळीकार कुटुंबा बरोबर आमचो आसा आणि हांव देवा लागीं मागता की तांकां तेंचो बिझनेस जो आसता तो भरभराटीक येवं, तांकां आरोग्य बरें मेळूं. देवेंद्र ढवळीकर हे सोशल हितूनूय तांचे हातभार खूब आसता. ते कपलेश्वर देवस्थानाचे अध्यक्ष आसा आनी तांच्या पावलार पावून तांचे सुपुत्र बाब विनय ढवळीकर हेवूय अशें ह्या कार्यान ते फुडें सरतात. तो एक बरो बिझनेसमॅन आसा. हांव सत्यनारायणा कडेन मागता की ताका आरोग्य बरें मेळचें आनी 40वी ही सत्यनारायण पुजा हांव 77 वर्सान वर्स हांगा येता. हांव तेंच्या आयच्या ह्या पुजेच्या निमतान सगळे कुटुंबाक बरें आरोग्य आयुश्य मेळचें अशें मागता आनी म्हाजी दोन उतर सोंपयता. देव बरें. आयज विश्वकमल श्री देवेंद्र ढवळीकर त्यांची आयज 40 वर्सां जाली आनी तांणी हो जो वेवसाय चालू केलो 40 वर्सां पूर्वी. वर्स पद्दती प्रमाणे तांची आयज 15 ऑगस्टाक सत्यनारायण पुजा आसता. त्या निमित्यान सगळे तमाम गोंयचे सगळे तांचे हितचिंतक हांगासर तांकां देवाक पांयां पडपाक येता, तांकां मेळपाक येता. हांव देवा लागीं मागता की तांच्या हातान जी ही लोकसेवा, लोकांची जी सेवा ते आयज लोकांची सेवा ही करता ती अशीच घडत रावो. तांचो फाटल्यान तांचो चिरंजीवी आसा विनीत, तोय ती आतां हे वेवसाय फुडें व्हरत आसा. देवा लागीं प्रार्थना करता की तांकां बरें आरोग्य आयुश्य मेळूं, तांच्या सगळ्या कुटुंबाक बरें दीर्घायुश्य मेळूं अशें देवा लागीं मागता आनी तांच्या हातून तमाम गोंयकारांची सेवा सदतीत घडत रावो अशी मागता. जो वेवसाय ते करता त्या वेवसायान तांकां बरें यश कीर्ती प्राप्ती जावची. धन्यवाद. कळ्ळें की पुजा व्हड्या दबाज्यान मनयता आनी आमकां योग आयला परत 40व्या पुजे खातीर वचपाचो. हांव देवा कडेन अशीच ईश्वर प्रार्थना हे करता, चरणी इच्छा करता की ही पुजेचो जो उत्सव आसा हेच्यानी चड दर वर्सा आनी मनोवचो, जेणे करून आनी लोक ह्या विश्वकर्माचो ह्या फॅमिली आसा हांकां जोडचे हे देवा कडेन हांगा मागता. विश्वकर्मा ट्रॅव्हल्स तसेच जे देवेंद्र ढवळीकर काका आणि त्यांच्या सगळ्या फॅमिली खूप खूप त्यांचे अभिनंदन करतात. 40 वर्सांचो तांचो हो प्रवास आज संपूर्ण गोंयान विश्वकर्मा ट्रॅव्हल्स हें नांव खूब फेमस आसा आनी म्हाका दिसता पूर्ण जगान खंय भ्रमंती करपाची आसत जाल्यार विश्वकर्मा ट्रॅव्हल्स हें नांव अग्रेसर आसा. त्यांच्या ह्या आज पर्यंतच्या वाटचालीक आनी हेच्या पुढच्या वाटचालीक तांकां खूब खूब शुभेच्छा दिता आनी सगळ्यांक स्वातंत्र्य दिनाच्यो शुभेच्छा दिता. धन्यवाद. आमचे सदांचे आपणे वर्सान वर्स जेन्ना सत्यनारायण पुजा जातलो तेन्ना आमकां आपयताच आनी तांचो जो एक मोग आसा आमचे विशीं ताजे खातीर ते आमकां आपयतात. आनी हे जे आमचे विश्वकमल ट्रॅव्हल्स आनी तांची दुसरी आसा पळय आमी ल्हानपणा सावन पळयता म्हणजे सादारण आमी कॉलेजी वता तेन्ना सुद्दां विश्वकमल ट्रॅव्हल्स आनी कितें तेन्ना सावन चालू आशिल्लें. तेन्ना सावन तांचो जो बिझनस चालू आसा आनी तांची अशीच मुखार सुद्दां भरभराट जावं आनी बरी जावं.